गोवा बोर्डाची धावेची परीक्षा आज सावन सुरू जाली. परीक्षेक 21,190 भुरगे बसल्यात. 10 एप्रिल मेरेन परीक्षा चलतली. पयलेच फावट गोवा बोर्डान विद्यार्थ्यां सयत परीक्षक आनी निरीक्षकांक मोबायल फोन आनी बाकीच्यो इलेक्ट्रॉनिक गजाली परीक्षेच्या केंद्रांत हाडूंक बंदी घाल्या. मंगारा सावन धावेची परीक्षा सुरू जाली. 21,190 भुरगे परीक्षेक बसल्यात. तातूंतले 19,562 विद्यार्थी पयलेच फावट. 225 विद्यार्थ्यांनी प्री वोकेशनल विशय घेतल्यात. कांय प्रमाणात अपंगत्व आशिल्ल्या 85 आनी खासा गरज आशिल्ल्या 78 भुरग्यांक पेपर बरोवंक अर्दवर मायज मेळटले. English paper. How nervous were you? Very much nervous, but then the paper was easy. मेरा पेपर बहुत अच्छा था. पेपर बहुत सिंपल आया था, लेकिन जो हमने स्टडी किया था ना वही आया था. It was nice, easy. It came easy. The questions were good. I answered all of them. Development, it was not so tough. It was easy. According to the prose, it was easy. And grammar also was easy. Like, it was good. The paper was good. English. It was good. No, a bit difficult. Question answer बराबर से नहीं दिए थे, बाकी सब अच्छा था और इजी था बहुत. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी आनी नवाज शेख. पावणेचे मीन व्हांवोवपी ट्रकवाल्यांच्या रेटीचे कोफुसांव मिटना. पावणेचे मीन व्हरपी ट्रकांक ट्रिपीचो सारको रेट मेळना. सरकारान अजून रेट थारावंक ना म्हणून निशेध करपाक उत्तर गोंयचे ट्रकवाले खंय 1 एप्रिला सावन संपार वतले. दुसरे वटेन सावड्ड्या पंचायत वाठारांत ई पावणीचे मीन व्हरूंक खंय दाबाळाचे ट्रक घेतल्यात. सगळ्या ट्रकवाल्यांक काम दिवचें ना जाल्यार रस्त्यार देंवतले म्हूण सावड्डेचे ट्रकवाले उलयतात. ई पावणेचे मिनाची येरादारी चल्ल्या खरी, पूण ट्रकवाल्यांक ट्रिपींक सारको रेट मेळना जाल्ल्यान ट्रकवाल्यांची कोफुसावां जाल्यात. उत्तर गोंयचे ट्रकवाले संपाची भाशा करतात. सरकारान आमकां खरें त्रासान घातल्या, कारण आमचो रेट थरोना. आमी सरकारा कडेन ही ऑप्शन सुप्रीम कोर्टान जेन्ना ऑर्डर दिली तेन्नाच्यान आमी सरकारा कडेन मागणी मागता आमचो रेट थरया आनी आमकां सगळ्यांक काम वाडून घाला. 1 तारखे पयलीं आमकां रेट सरकारान मेळना जाल्यार आमी रस्त्यार आमी ट्रान्सपोर्ट बंद करपाचो थाराव. आनी ट्रक ओनरांनी जे DMG 5,000 भरता ते भरपाचे ना, टॅक्सूय भरपाचो ना. दुसरे वटेन सावड्ड्या मीन व्हांवंक फक्त दाबाळच्या ट्रकवाल्यांक घेतल्यात म्हूण सावड्ड्याचे ट्रकवाले तिडकल्यात. सेजाच्यान जो काल एक ट्रान्सपोर्ट जावपाचो आहा तो ट्रान्सपोर्ट अशें आयकूंक आयलां की जे सावड्डे वाठाराचे थंय गाडी एंगेज करप ना किंवा घेवप ना अशें एक तेणी डिसिजन घेतलेलें आहा. जेन्ना सावड्डे वाठारांत गरज आसा तेन्ना आमची गाडी सपोज एक शेजारा वाठारांत सपोज एंगेज जायना ही अत्यंत दुर्दैवी गोश्ट आसा. जेटी ज्यो आसा त्यो हांगा सावड्ड्याच येवचें पडटा आनी फाल्यां तो ट्रान्सपोर्ट येतलो तो सावड्डे लोक सगळे हांगा तो ट्रान्सपोर्ट बंद करतलो आनी ताचो परिणाम मागीर वायट जातलो. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू आनी मयूर नायक. मोल्या वोल्तार राती जाल्ल्या ट्रकाच्या एक्सिडेंटात ट्रकाचो ड्रायव्हर आक्ताक गेलो. क्लिनराक बरोच मार लागला. महावीर अभयारण्याच्या वसंत बंधाऱ्या कडेन वचपी गेटी कडेन हो एक्सिडेंट जालो. गोंय बेळगांव हायवेचेर एक्सिडेंट जाल्ल्यान मध्यान राती मेरेन ट्रॅफिक जॅम उरलो. दिवचलच्या नेस्ले कंपनीचो माल घेवन ट्रक महाराष्ट्रांत वतालो. वोल्तार ड्रायव्हराचो ट्रकावेलो ताबो गेल्ल्यान वोल्तार गाडी परतली. घेवया एक विराम.